If you turn to Jeremiah 12th chapter जरमायाचे पुस्तकाचे 12वे अवेस्वरानं तर मारीत and the 13th verse, आणि 13वी ओळ this is what you read. थिंगा अशें आमी वाचतां. They have sown wheat, ताणें गंव वोंपला but shall reap thorns. पूण लुंगतले कांटे. They have sown wheat, ताणीं गंव रोयल्या but they will reap thorns. पूण लुंगतले कांटे. Listen, ऐकात. when I started preaching in Royapuram years ago, रायपुरामान जेन्ना हांव पळय प्रचार करी जायतीं वर्सां आदीं with my father, म्हज्या बापाय सांगाता there were not so many people at the meetings, first meeting, आनीक पयले मिटिंगान जायतो लोक थिंगा नासलो. but there were many poor people. जायते गरीब लोक थिंगा आसलो People left their false balances. आनी खोटेपण लोकांनी सोडलें. People confessed their sins तांचे पातकां ताणें उचललीं. and their lives were changed. तांचें जिवीत बदललें. And then in the big park there, when we had further meetings after my father died, आनीक म्हजो बापूय मेल्या उपरांत त्या व्हडल्या पार्कांत आनीक आमी मिटींग केल्यो. every day I used to sit in the morning दर एका दिसा सकाळचे with people. हांव सकाळचो बसतालो लोकां बरोबर. Oh, they would come, ती थिंगासोर येतालीं. not for the meeting, मिटिंगेक लागून न्हय, but they would come to pray and seek God, ती मागणें करूंक देवाक सोदूंक येतालीं. to confess their sin. तांची पातकां उच्चारूंक. They would not hide their sin. ती पातकां लिपोय नासलोलीं. They left their greed तांची आशा सगळी तांणी सोडली and their deceit. आनी तांचे फटोयपण तांणी सोडलें. I don't know how you are these days. हांव नोको तुमी ह्या दिसांनी कशीं जियेतात तीं. I see that things are different now. म्हाका दिसता आतां कितें तरी बदललां हांगासर. What? कितें? Because you're sowing a lot of wheat, कित्याक तुमी जायते गंव रोयतात, lot of, जायते तुमी रोयतात and you're also going to reap a lot of thorns. आनी तुमकां पळय कांटेच परतून मेवतले. Why? कित्याक? Your hearts are not right in the sight of God. देवाचे नदरेन तुमचें काळजां सारकीं नान म्हणून. A little world, the worldliness. संवसारीपण थिंगासर आसा. You know, today everybody looks at the neighbor. आयज सगळे शेजाऱ्यांचेर नदर Oh, दवरता. this man is studying so much. इतलो तो आतां शिंकता. His sons and daughters are getting big jobs. ताचे धूव आनी पूत जायते व्हडते शिरूशे I कोत्ता. too have sons and daughter. म्हजे पसून धूव आनी पूत आसात. पूण I never told them, हांवें तांकां अशें केन्नाच म्हणोंक ना. you must get big degrees, तुमकां व्हडत्यो डिग्री फावो you जावंक must जाय get big jobs. आनी व्हडते तुमकां शिरविसे मेळोंक But I जाय. told them this, पूण हांवें तांकां अशें म्हटलां, seek first God's kingdom. पयले देवाचें राज सोदात. I rebuked them हांवें तांकां शिडकायलां and I said, आनी हांवें तांकां अशें म्हटलां, I want you to learn faith. म्हाका जाय तुमी भावार्थ कितें तो शिकलोलो. What I see today पूण आमी कितें पळयता आतां, is people have learned how to run for more money. आतां लोकांक पळय कशे पयशे फाटल्यान जावंक जाय पळय तें They will शिकता. run to that country, this country. हो देशा फाटल्यान त्या देशा फाटल्यान वयता. What for? कित्याक पासत Those days, त्या दिसांनी people used to come to India लोक इंडियेक येतालो to win souls for Jesus. जेसूक लागोन आत्मे जिकोंक येतालो And they were called missionaries. आनी तांकां मिशनरी म्हणटाले. What kind of missionaries do we produce? आयज आमी कसले काय मिशनरी आमी उत्पन्न कोत्ता. Missionaries who are on reverse gear. आनी ते रिवर्स गियराचेर आसा तसले They are मिशनरी. not running after souls. ते आत्मे फाटल्यान धांवनात. They are running after money. ते पयशे फाटल्यान धांवतात.
Friends, इश्टानो let me tell you, तुमकां हांव सांगूंक सोदता I may not live to see this. हांव हें पळोवंक जोरीत जिवाचो ना If you do not repent, जोरी तर तुमी मन बदलिना you जाल्यार and your children will reap thorns. तुमी आनी तुमचे भुरगे कांटे लुंगतोली If you don't change your way तुमच्यो वाट्यो तर तुमी बदलिना जाल्यार and seek the living God, आनी जिवे देवाक सोदिना जाल्यार let me tell you, तुमकां हांव सांगूंक सोदता gold is like dirt to me. भांगार म्हटल्यार म्हाका मेळ कसो I never wore any gold. हांवें केन्नाच भांगार म्हाजेर घालूंक ना I didn't want any gold ring even for my marriage. म्हज्या काजराक पासून म्हाका भांगाराची मुदी नाका म्हटलें हांवें Nowadays, आतां कितें what do I see? कितें हांव पळयता When the bride comes in our marriages, आमचे पळय काजराच्या दिसांनी पळय व्हंकल येता तेन्ना they are like boo-boo madu. आनी ती सारकी गोरवां कशीं Oh, covered, they're covered with gold. पळय ते बोयलाक न्हेसयतात पळय त्या भाशेन हांकां न्हेसयल्ली आसान So gold is more important. आनी भांगार इतलें जाल्लें आसा Virginity is not important. आंकवारपण तांकां नाका Purity is not important. शुद्धता गरजेचें Your न्हू gold and your money is important. तुजे भांगार आनी तुजे पयशे म्हाका जाय Stop. बंद करात We have not taught that. God doesn't teach that. आमी अशें शिकयनात आनी देवूय अशें शिकयना That is not to be seen in this fellowship. ह्या मागण्याच्या स्वातेर म्हाका हें पळोवंक नाका You have sown much wheat. तुवें तुवें रोयल्या You have sown much wheat, तुवें जायते गंव रोयला but you will reap thorns. पूण तूं लुंग तोले फकत कांटे That's what God says. हें देव म्हणटा My dear friends, मोगाच्या इश्टानो you and I, तूं आनी हांव when we hear the word of God, जेन्ना आमी देवाचें उतर आयकता पळय तेन्ना you know whom God looks at? देव कोणाक पळयता तुमी जाणाव He who trembles at his word. जो ताजे उतराक कापता पळय ताका To this man, to this person will I look. त्या मनशाचेर म्हजी नदर आसा Even to him who is poor जो कोण गरीब आसा जाल्यारूय and a contrite heart आनी ताजे काळजान तो तुटलेलो आसा and trembleth at my word. आनीक म्हजे उतराक सारको कापता So God is seeing देव ताका पळयता whether your heart is proud, तुजे काळीज मिजासान बोल्ला hard, आनी निबोर जाला काय arrogant, आनीक मिजा सारकी बोल्ल्या तितून or whether it is trembling at his word. हो ताचे उतराक सारकें कापता काय तुजें काळीज You will have his blessing. तुजेर ताजो आशिर्वाद आसतलो Nobody can take away the blessings of God. आनीक देवाचे बेसांव कोणाच्यान काडूंक जावचें ना I don't know how happy thieves are in these parts these days. हे चोर कितले खुशालकाय आसा तें म्हाका खबर ना ह्या सुवातेंचेर But पूण let me tell you, nobody can rob the peace and the joy, the blessings which the living God Jesus gives. हांव तुमकां सांगता पळय जिवो देव पळय ती खुशालकाय ती शांती तें बरेंपण दिता पळय तें कोणाच्यानूच चोरूंक जावचें ना Now if you turn to Haggai, आनी हगायाच्या पुस्तकाचेर आमी First नदर मारी जाल्यार chapter. आनी पयल्या आवेस्वराचेर 6 and verse 6 and आनीक वर्सो verse. आनी 9 वोड Haggai, first chapter. हगायाचे पयले आवेस्वर आनीक 6 वोड Now, 5th verse says, आनी 5 वोड अशें म्हणटा Now therefore, thus saith the Lord of hosts, सोक्ती वोड सर्वेस्वर अशें म्हणटा consider your ways. तुमचे वागणुकी कश्टी त्यो तुमी बरे भशेन पळयात You have sown much तुमी जायतेंच वंपला and bring in little. पूण थोडेंच लुंवतात My dear friends, मोगाच्या इश्टानो I don't want to deceive anybody. म्हाका कोणाकूच फटोवंक I नाका don't want your money. तुजे पयशे म्हाका नाका I don't want you to give me your namaskar.
तुजे ते नमस्कार म्हाका नाका I am only a man. पळय हांव एक मनीसूच But- पूण God says, देव म्हणटा you have trusted in false people, falsehood. पळय तुमी जे फोटींगपण आसा पळय फोटींग लोकांचेर तुमी पातयेल्या Grandfather तुमच्या शापांचेर did those worships or whatever. पळय तांच्यांनी ते कुड्डी पुजा केल्ले पळय त्यो कितें ते जावं Did his life change? ताचे जिवीत बदललें काय You know, it is very sad. तुमी जाणा हें चड दूख The भोगता way people treat their wife पळय तांचे बायलेंक पळय ते कशे वागतात ते shows तें दाखयता what kind of bhakti they really have. खरेंच तांचें देवस्पण कसलें पळय तें दाखयतात What do men do these days? आयज काल दादले कितें करतात They beat their wives बायलेंक सारकेच बडयतात and say, go and bring money from your father. आनीक म्हणटा तुजे पापाय कडल्यान पयशे घेवन यो Otherwise, I'll pour kerosene and kill you. नाजाल्यार पेट्रोल घालून तुका हांव लासून उडयतलो What is this? हें सगळें कितें काय When the same man will be going and doing all kinds of prayers and all kinds of things. आनी तोच मनीस मागीर वयतलो आनी सगळें देवस्पण मागणें करता What is the good of that? हें सगळें करून कितें फायदो मागीर It has not changed the heart. तुजें काळीज कांय बदलूंक ना Listen, friends, आयकात इश्टानो when you come to these meetings, तेन्ना तुमी ह्या मिटिंगेन येता पळय तेन्ना if you also behave like that, तुमी तशीच तर वागता जाल्यार my heart will be broken. म्हजें काळीज सारकें तुट्टलें Because कित्याक from the days when I was a young fellow, हांव थोडे पिरायेर आसतानाच for 62 years, आतां 60 आनी 2 I वर्सां have seen people transform, change. हांवें जायते लोकांक बदलता तें पळयलां Their stripes and their spots gone. तांची खोतां पळय ती सगळीं नाच जालीं How did that happen? ती कशें घडलें काय Did I do it? हांवें केलें काय No, I never could have done it. ना म्हज्यान करूंक जावना It is the good Lord, the Lord Jesus. जेजू क्रिस्त बरो देव तो The Bible says, पवित्र पुस्तक म्हणटा the blood of Jesus Christ, his Son, cleanseth us from all sin. जेजू क्रिस्ताचे रगत पळय ताच्या रोगतान सगळें पातकां नितळ जाता All sin, सगळीं पातकां all spots, सगळीं तीं खोतां all wrinkles. सगल्यो त्यो मिरयो You know, many people are writing to us from many parts. जायते लोक जायते स्वातेच्यान आमकां बरयतात They are watching our television. आमचे टेलिव्हिजन प्रोग्राम ती पळयतात Messages like this. आनी असल्यो संदेश ते आयकतात Do you know what they say? ते कितें म्हणटात तुमी जाणा My husband gave so many lakhs to his friend. आनीक म्हज्या गोवान जायते लाख तेजे इश्टाक दिले His friend lost it all in business. आनी ताच्या फ्रेंडान ते बिझनसान सगळे ते शेणवयले Now he is not able to give back our money. आनीक तो आतां आमचे पयशे परतून दिना We are in debt. आमी आतां रिणान We are पडल्या in trouble. आमी त्रासान पडल्या Please pray for us. आमचे पासत मागात From Bombay, from many other places, मुंबय आनी दुसरे स्वातेंतल्यान everywhere, सगल्या कडल्यान people struggling, आयज लोक त्रासान आसा unable to pay the interest. आनी तांकां पळय ते रीण फारीक करूंक जायना One girl wrote, आनीक चेडवान बरयलें the interest is increasing so much. तो जूर रुपये कितलो वाडत आसा We don't have money. आमचे लागीं पयशे ना You have sown much, तुवें जायतें रोयलां but bring in little. पूण थोडेंच तूं You लुंगताय eat, तूं खाताय but you have not enough. पूण तुजे लागीं चड ना You drink, तूं पियेताय but you're not filled with drink. पूण ते तुका ताण You बागोयना clothe you. तूं तुका नेसवण पागून In the करताय winter, आनीक थोडायेंत you clothe yourself and still feel cold. तूं पांगुत्ताय पूण तोरी आसतना तुका शीं खाता And he that earneth wages, आनी जो कोण पळय पगार जोडटा earneth wages to put it into a bag with
home. आनीक तुजे पळय ते पयशे ते बॅगा खोल You हातीतून घालता. looked for much, 9th verse, आनीक 9वी बोड म्हणटा तूं पळयताय जायतें and lo, it came to little. पूण सगळेंच तें थोडेंच You दिसता. looked for much, it came to little. तूं जायतें पळोवंक सोदताय पूण तें थोडेंच जालें. And when you brought it home, जेन्ना तुवें तें घरा I हाडलें did blow upon it. हांवें ताजेर फूंक मारली. Why, said the Lord of hosts? कित्याक अशें म्हणटा सोरबेदार त्यो Because of my house that is waste. कित्याक म्हजें घर निसंटोनान पडलेलें आसा. And you run every man unto his own house. आनी तुमी तुमच्या घरांनी वावर कोत्तात. I do not know how many people are regularly here. हांव नोको कितें जाणां हांगासर सदांच येता काय. How many are the new friends this evening? आनी कितलीं नवीं आसात ह्या सांजेच्या वेळार. How many young people who know the fellowship, come to the fellowship, have rushed back at least to be in time for the message? कितलीं तरणाटी हिंगासर धांवन सारके पळय संदेश सुरू जाता पळय तेन्ना तुमी पावल्या काय. How many engineers, how many other people कितले इंजिनियर कितले दुसरे लोक. said, oh, meetings, I must go and hear God's word. हा मिटींग आसा म्हाका वचून देवाचें उतर आयकोंक जाय. Look around. पळय सोरमोन तुमी पळयात. And if you miss somebody that you know, आनी कोण तर येवंक ना आनी तुमी जाणान tell them. तांकां सांगात Why? कितें जालें. Has your heart become so proud? तुजें काळीज इतलें आतां मिजाची जाला. The word of God has become so cheap. हा देवाचें उतर इतलें सोय जाला You काय. want God to blow upon you तुका जाय देवान तुजेर फूंक मारलेली so that your harvest is gone. आनी तुजें पीक मागीर उबोन वयतलें. Every blessing is gone. सगळीं तुजी बेसांवां वयतलीं. Listen, friend. आयकात इश्टानो. You can't play with God. देवा कडेन फेव करिनाकात. God says, देव अशें म्हणटा why has this happened to you? हें सगळें कित्याक अशें घडोवन आयलां. You looked for much. तूं जायतें पळोवंक गेलोय. You sowed much. तुवें जायतेंच रोयलोय. But पूण nothing came. Very little came. कांयच येवंक ना. चड जालें थोडेंच आयलें. Why is that? हें सगळें कित्याक घडलें. Because you have neglected building my kingdom. कित्याक म्हजे राजवडगी बांदूंक तुवें सोडली. You have built your own kingdom. तुजे ओन राजवडगी बांदल्या Oh, तुवें. how busy people are today. आयज पळयात लोक कितलो बिजी जाल्लो आसा. Listen, my friends. आयकात म्हज्या इश्टानो. When I went home once, हांव एक फावटी पळय जेन्ना घरा गेलो तेन्ना my last child म्हजो निमाणो पळय was भुरगो a little girl. तें धाकटें चेडूं जावन She आसलें. didn't recognize me. तेणें म्हाका वळखोंक ना. She was afraid of me. तें म्हाका भियेलें. I am very ashamed to say that. पूण हें तुका सांगतना म्हाका लॉस दिसता. Because कित्याक that girl still remembers. तें धाकटें चेडूं अजून पासून तें कितें म्हणून आसता. Daddy, डॅडी when you came home, तेन्ना तूं घरा येयलो तेन्ना I was afraid of the stranger. हांव म्हणटा हो कोण पळय तो मनीस आमच्या घरान आयलो. But my dear friends, आयकात म्हज्या इश्टानो. this is what I tell my children. आनी हेंच हांव म्हज्या भुरग्यांक सांगता. Whatever happened, कितें तें घडों. you will remember your daddy after I am gone. तुमी तुमच्या डॅडी उगडास करतली हांव गेल्या उपरांत. What will you remember? तुमी कितें उगडास दवरतली काय. You will remember that your daddy sought first the kingdom of God. तुमी हें उगडास दवरतली कितें तुमचो पाय पयलो देवाचे राजवट सोदतालो. You will not remember that he tried to build his own kingdom. तुमी तें उगडास दवरचें ना पळय ताणें आपल्याचेच राजवटकी बांदली म्हणून. You will not remember that. तुमी तसलें कांय उगडास दवरचें ना. But पूण you will remember that your daddy built the kingdom of God. तुमी उगडास दवरी जाल्यार तुमी म्हणटले आमच्या डॅडीन देवाचें राज बांदून हाडलें. And that he sought God's kingdom
first. आनी पयलो तो देवाचे राज सोदतालो हें तुमकां उगडास येतलो. I don't know what you will tell your children. हांव नको तुमी तुमच्या भुरग्यांक कितें सांगतलीं. I don't know what your children see in you. हांव नको तुमची भुरगीं तुमचे भितर कितें पळयता तें. But God says, पूण देव म्हणटा each of you run to build your own house. तुमी सगलीं आपल्याचेच घरां बांदूंक बुडल्या. I heard of a preacher. एका प्रचारान अशें म्हटलें I had great respect for him. आनी ताजे पासत म्हाका चड मान आसा. But it seems he built a house पूण ताणें एक घर बांदलें काय near his relative. आनीक ताज्या शेजाऱ्यां ताज्या सोयऱ्यांच्या कुशीकूच I was shocked. हांव सारको शॉक जालो. What is this? हें कितें काय. Is this man true? ओ खरो काय मनीस. If I build a house, हांव जंय तर घर बांदीत I जाल्यार will build a house where there is the word of God. जंय देवाचें उतर आसा पळय थंय हांव बांदतलो. And when I am old and I cannot go far, आनी चड हांव जाणटो जालो आनी म्हाका पयस वचोंक जायना जाल्यार I don't expect ever to be like that, म्हाका तशें जावंक नाका तेशें. because I'm going to serve God with all my heart to my last breath. आनीक म्हजो निमाणो श्वास पासून हांव देवाची सेवा कोत्तलो. God helping me. देव म्हाका आदार कोत्तलो. But I will build his kingdom. पूण हांव ताजी राजवटकी बांदतलो. When I see the young men of Rayapura, आनी रायपुराचे तरणाट्यांक हांव पळयता and तेन्ना when I see other young men आनी दुसरे तरणाट्यांक पळयता तेन्ना not learning from the example of Dr. Jay Singh, आनी डॉक्टर जयसिंगाचे पे उदाहरणान ते जियेनान I say to myself, हांव म्हाकाच म्हणटा what is going to teach these boys? ह्या भुरग्यांक कोण शिकयतलो काय. The world has caught them. संवसारान ताका The दवरला. love of money has caught them. पयशांच्या मोगान तांकां दवरला. Listen, friends, आयकात म्हज्या इश्टानो, you have sown much. तुवें जायतें रोयला You will bring in little. पूण तूं घरांत थोडेंच You हाडटलोय. have sown your wheat. तुवें गंव रोयला You will reap your thorn. पूण तुका कांटे तूं लुंगतलोय. This is the word of God. हें देवाचें उतर जावन आसा. And when these people heard these things, आनी जेन्ना ह्या लोकांनी हें सगळें they आयकलें did not care. तांकां पडोन गेल्लें ना. They did not obey. ताणें पाळ दिवंक ना. Result, कित्याक they were taken away as slaves. आनी त्या पासत तांकां गुलामपणांत मागीर येयलीं. My dear friends, मोगाचे इश्टानो, I don't want that to happen to any of you. म्हाका नाका कोणा बरोबर अशें I घडलेलें. don't want your children to become the slaves म्हाका नाका तुमची भुरगीं of sin. पातकाचे पळय गुलाम जालोले. But पूण this is the word of God. हें देवाचें उतर. And in the middle of the night, आनीक रातचे मुद्यान God gave me this word. हें उतर देवान म्हाका अशें दिलें. I never preached this word in all these 62 years. आनी फाटल्या 62 वर्सांनी हें उतर हांवें केन्नाच खंयसरूच परगटूंक ना. Let us go to the nail-pierced feet. आनीक फिले तोपले ते पांयशे आमी या. He says, तो अशें म्हणटा the blood of Jesus Christ जेजू क्रिस्ताचें रगत cleanseth us from all sin. आमकां सगल्या पातकांतल्यान निवळ कोत्ता. Let us pray. आमी मागणें करुया. Let us pray. आमी मागणें करुया. In a few moments, I'll send you away. थोड्याच वेळान तुमकां आतां हांव घरा धाडटा. Tell God. देवाक अशें म्हूण. Tell God. देवाक अशें म्हूण. Oh God, देवा म्हज्या I am sowing much, हांव जायतेंच रोयता but I am reaping thorns. पूण हांव कांटे लुंवता. I don't want to reap thorns, म्हाका कांटे लुंवंक नाका. Lord. सोम्या I have not built your kingdom. तुजी राजवट हांवें बांदूंक ना. Oh, forgive us. म्हाका बक्षी. Forgive this fellowship. या आमकां बक्षी. We have failed you. आमी तुका सांडल्या. We have not brought people to the living water. आमी लोकांक जिवे उदकाशी हाडूंक ना. In Uttar Pradesh, in Delhi, उत्तर प्रदेशान, दिल्लीन, in Nepal, in China, नेपालान, चायनान, in Burma. म्यानमारान. Oh, forgive us, Lord. आमकां बक्षी देवा. We have been building our own kingdom, आमी आमचेच राजवटकी बांदता. and you're going to blow upon us, आनीक तूं तें फूक मारचो आसा. and we will
fly like the straw before the wind. आनी खोरोड कशें आमी उबोन वेतोली Have mercy on us. आमचेर काकळूत कोर Have mercy on us. आमचेर काकळूत And कोर give us humble heart, आमकां खालती काळीज दी trembling heart. कांपता तसलें काळीज Our दी stains are worse than the skin of a leopard. आनीक आमचे खोता पळय ते बिट्टे वागाकीन वायट जाल्ली आसा Our sins are deeper than the skin of a leopard. आनीक आमची पळय फातकां पळय ते बिट्ट्या वागाच्या खोताकून खोल Oh आसात Lord, देवा म्हज्या God wash us from our sin. आमच्या फातकांतल्यान तूं आमकां नितोळ कोर Gracious Father, काकूट सारा बापा have mercy on these dear people. ह्या लोकांचेर तुजी काकळू दे वय We have loved them, we have labored for them आमी तांचो मोग केला आमी जायतो वावर केला तांचे for पासून years. कितलीं तो वर्सां Every Sunday in Macy Hall. आनीक ह्या हॉलांत आयताराच्या आयतारा Oh Lord, by now they and their children should have been great missionary hearted. आतां म्हटल्यार तांची आनी तांची भुरगीं कोळे मिसावांची जावंक जाय आसलोली Lord, forgive them. सोम्या तांकां Give them a बक्षी new heart and a new spirit. एक नवें काळीज आनी नवो आत्मो दी Let them follow you. तुजो फाटलाव करूंक Let them follow you who are the fountain of living water. आनी जिवे उदकाची जोड तूं तुजे फाटल्यान ती चलोवन And दी then you will also make that living water to spring up within us. आनीक आमचे भितर तुजे ते जिवे उदकाची जोर वावोवन दी Bless these dear people. ह्या लोकांचे तुजो आशिर्वाद देवोय Lord, don't scatter them. तांकां शिपरा नाकाय सोम्या Don't allow their children to become slaves. आनी तांच्या भुरग्यांक गुलामपणान घालना काय Oh, touch them. तांकां आत लाय सोम्या Every demon, every fear, every spirit that troubles them, आनी सगळे सैतानाचे आत्मे भिरांतीचे आत्मे तांकां त्रास कोत्ता ते let it leave them now. आतांच भायर सरचे Come to their family. तांच्या फॅमिलींत उतर सोर Give them your great peace आनी तुजी वळटी शांती तांकां दी and wash away their stain. तांची खोतां तूं पुसून काड In Jesus' holy name. जेजूच्या पवित्र नांवान हांव मागता Amen. आमेन